बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो देव बरो आयतार एक बागी दीस तुमकां सुमेज सांगाव मागता. आयच्या दिसा आमच्या नोवेनाचो मरियमाच्या बाळोक मरियेच्या नोवेनाचो 7वो दीस जावन आसा आनी आमकां आसा विशय नियाळाक मरी कुटुंबांतल्या ख्रिस्ती शिक्षणाची पयली शिक्षकी. आज आमी मरियमाचे नोवेन करच्या ह्या वक्ता सुम्या सुमे एक वर आमी करसूंक आराधन करूंक मुखार सरता. सांगता म्हणल्यार आमी इजाया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत वचवर 30 आनी 5 चवथी वळो आयच्या पयल्या वाचपांत आसचें तें उतर बोवा प्रभुचें हांव तुमचे मुखार उल्लेख करता. भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा, धैर्य घेया, भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. सूड घेवंक तो येता, फारीकपण घेवंक तो येता, तुमकां सोडोवंक तो येता. ह्या सक्रामेंतांत जावच्या सुम्याक आमकां सोडवून हाडून येवच्या सुम्याक आमी नमान करया, आराधन करया. गावून गीत देवा बापाक आराधन करया. K4 पेज 149. K4 दैवी गायना बुकान. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमन करया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमन करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावडया, पवित्र आत्म्याक आमी नावडया. त्रिये देवा करसून वाकन्या, त्रिये देवा करसून वाकन्या. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवाचो मोग करया, त्रिएक देवाचो मोग करया. बापा बापा नमन तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. बापा बापा नमन तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवा करगामी दिव्या, त्रिएक देवा करगामी दिव्या. हालेलुया हालेलुया, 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 हालेलुया हालेलुया.
तुका नावाने तुका वंदन तुका हर्षिलो तुझा तुझे नाव सदैवचा. कीर्तन 140 Psalm 146. आम्ही आमचो बायबल उक्तो करुया आनी हें कीर्तन आज आमी ह्या आराधनाच्या वक्ता देवाक आज आराधन करच्या ह्या वक्ता ताका स्तुती करच्या वक्ता ह्या कीर्तनाची उतरां आमी बावडतान उसारया. भोव पुर्वेचें कीर्तन ताचें शीर्षक टायटल जावन आसा तारान दितेल्या देवाची स्तुती. तारान दितेल्या देवाची स्तुती. म्हजे उपरांत तुमी सांगा हालेलुया हालेलुया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हजी जीण भर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. म्हजी जीण भर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. हांव जी येसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. हांव जी येसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरनाकात. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरनाकात. मनशा पुताचेर पातयेवन रावनाकात. मनशा पुताचेर पातयेवन रावनाकात. कित्याक सडवण करूंक तो सकाना. कित्याक सडवण करूंक तो सकना. प्राण सोडलो म्हणटस मातयेक तो परतून वेता. प्राण सोडलो म्हणटस मातयेक तो परतून वेता. त्याच दिसा सगल्यो ताच्यो येवजण्यो नाश जावंक पावतात. त्याच दिसा सगल्यो ताच्यो येवजण्यो नाश जावन पावतात. जाका जाकोबाचो देव आदार दिता. जाका जाकोबाचो देव आदार दिता. जो सर्वेस्पर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता. जो सर्वेस्पर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता. तो खरोच सुभागी. तो खरोच सुभागी. कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संसार. कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संसार. दर्यो आनी तांतू आसा तें सगळें. दर्यो आनी तांतू आसा तें सगळें. तो सासनाक विश्वासीपण सांबाळता. तो ससनाक विश्वासीपण सांबाळता. दग्ध भक्तेल्यांक तो नीत करून दिता. दग्ध भक्तेल्यांक तो नीत करून दिता. भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता. भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता. कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता. बागवल्ल्यांक नीट उबी करता. बागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर नितिवंतांचो मोग करता. सर्वेस्पर नितिवंतांचो मोग करता. सर्वेस्पर परक्यांक राखता. सर्वेस्पर परक्यांक राखता. अनाथांक आनी विधवेंक सांबाळता. अनाथांक आनी विधवेंक सांबाळता. पूण नश्ट्यांची वाट वांकडी करता. पूण नश्ट्यांची वाट वांकडी करता. सर्वेस्पर ससनाक राजवट चलयता. सर्वेस्पर ससनाक राजवट चलयता. तुजो देव सियोना ससनाच्या ससनाक. तुजो देव सियोना ससनाच्या ससनाक. एक वर आमचे दोळे आमी धांपया. तारान दितेल्या देवाची स्तुती आमी ह्या किर्तनांत कितें आमी वाचलें, कितें आमी आयकलें भावार्थान, हें सगळें देव आमचें थंय आज करता. तो ह्या सक्रामेंत दाराचो तो सोमी तारान दिवंक आमकां शकता. आमचे दोळे उगडूंक, आमकां सोडवण दिवंक तो शकता. देखून ताची आमी स्तुती करी जाय. ताका आमी महिमा दी जाय. ताका आमी आमच्या सगळ्या मनान सक्तीन अर्गां दी जाय. देखून ह्या घडये आमी जें कितें वाचलां तें पातयेवन भावार्थान संतोशान आनंदान देवाची स्तुती करन आमी गावया. देवा तुजी स्तुती करता. H22 पेज 83 H22. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव वाचता पर्या, तुझ्या राजांत पावता पर्या. म्हजो जीव आसता पर्या, तुझ्या राजांत पावता पर्या. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या. हळीहळू
बिडून निरंतरी देवा सगळ्या सक्तीन सगळ्या मनान आमचे मन आमचे काळी सर्व सोबान आमच्या सुमयाक आमी स्तुती करया आमकां दारान दिवचो सुमी आमकां सोडवून दिवचो सुमी दो ह्या सक्रामेंतान खरोच उजार जाला तो त्या आमच्या सुमयाक सगळ्या मनान काळजान सक्तीन ताची स्तुती करया ताका नांव वाडया ताका दिनवासया दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सक्तीन हांव गायता दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सक्तीन हांव गायता म्हजो जीव वाचता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता नंतरी जॉबा बरी दाविदा बरी आज आमी स्तुती करया जॉब पात्रियार्क देवान दिलें देवान वेलें म्हणालो हरसिल्लें जावं सुमयाचें नांव निरंतरी कश्टान सयत व्हडा आकांतान संकश्टान ताणें स्तुती केली आज आमी त्याच जॉबा बरी दावीद राया बरी व्हरतो रायतो पूण देवाक रायांच्या रायाक ताणें स्तुती केली आज आमी करया सर्वांत सांगता मेळोन एका मनान काळजान जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव आज नाचता जॉबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव आज नाचता म्हजो जीव वाचता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता देवा तुजी स्तुती देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता तळी बिडून निरंतर एका मनाची काळजाची आमी जावया देवाक स्तुती जावं ताका मान जावं जशें मोरयेन केलें मोरी कुटुंबांतल्या बावडती शिक्षणाची पयली शिक्षकी तो बावडती तिची येली तसो बावडती तिणें जेजूक दिलो आनी त्या बावडतान सदांच ती देवाची स्तुती करून जियेली पावला बरी पावल पुनर्जिवान जेजू ताका मेळ्ळोस बावडतान सगळो घट जालो थीर जालो अखेर पर्यंत ताचो मोग करून स्तुती करून जियेल्लो पावल आज आमी आमचो बावडत घट जावं थीर जावं विशेष बावडताची कृपा आमकां लाभो स्तुती करच्या आमा सुमेसांक लाभो म्हणून मरी हे बरी पावला बरी आमी स्तुती करूं समी फावो करूं म्हणून आमी ताची स्तुती करया ताका मान करया न मान करया मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या
तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या Alleluia, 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 Hallelujah. alleluia, alleluia, Hallelujah. alleluia, alleluia, Hallelujah. alleluia, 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 Hallelujah. alleluia, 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 Hallelujah. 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 alleluia. देवा तुका स्तुती सांग. देवाची उतर आम्ही ऐकूया. मार्कस एवंजेली अवस्वर 7:30 आणि 1 वोळ तावन 30 आणि 7 वोळ. Mark chapter 7 verses 31 to 37. ह्या तराचे वाचापू ह्या तराचे आम्ही आता ऐकूया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमान तुका येसुम्या. जेजू आता तीर आणि सिदोन वेचे वाटेन मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलेया सरोवराचे तडीक येवन पावलो. हांगा लोकान एक भेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरी जाय म्हणून तांणी मागलें. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घालीं आनी आपली तिंपी कान ताचे जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन जेजू सुस्कारलो आनी म्हणालो, एफाता म्हणजे उक्तें जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितलें चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतलो तितलें चड तीं गाजयत गेलीं आनी आयकल्लीं सर विस्मीत जावन म्हणालीं, हाणें सगळें बरें केलें. भेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर मगच आमचे दोळे आमी दंपया. आज ऐकल्ले आमी हें वाचाप. जेजू एका भेऱ्या मोन्याक बरो करता आनी आमी ह्या वाचपांत ऐकलें ताच्या कानांनी तो आपली बोटां घालता. जेजू ताचें बोट त्या मनशाच्या कानान घालता म्हळ्यार जेजूचें बोट देवाचें बोट जावन आसा. आनी देवाचें बोट म्हळ्यार संकेत पवित्र आत्म्याचो. जेजू ताच्या कानान बोट घालन देवाचें बोट तें आनी हो संकेत गुर्त पवित्र आत्म्याचो आनी पवित्र आत्म्या मुखांतर त्या मनशाचो भावार्थ चडयता. त्या बऱ्या मोन्याक ताणें बरें करी जाय तर जेजूची सकत ती गुण करची ताचे थंय वळा जाय तर ताणें स्विकार करी जाय तर ताका पवित्र आत्म्याची गरज आसा. देखून जेजू त्या बऱ्या मोन्याक आपले बोट ताच्या कानांनी घालून ताच्या पवित्र आत्म्या मुखान ताचो भावार्थ चडयता. ताच्या जिबेक तिंपी लायता आनी उपरांत एफाता उक्तें जा म्हणून सांगता. आज मगच आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरया आनी मागया ह्या घडये जेजू ताचें बोट आमच्या कानांनी घालूं. जेजू तें उतर म्हणून एफाता म्हणून उक्तें जा आमचे दोळे उगडूं तो खुरपेन वाडूं
बावडतान वाडो सोर बांदपास बंदोड्यो आमच्यो जे कितें आज बावडताक वा जेजुतान आमी बरें जावं कडकडटा तें सगळें समर्पण आमी मागया. ते सगळ्यो सांकल्यो तुटो बांदपास आमकां सोन वचो जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन हे सगळें आमचें थंय आस जावं म्हणून ना केवळ बेऱ्या मन्या थंय जालें आमी समेस्तान थंय जावं म्हणून आमी मागया पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया. पवित्र आत्म्याची कृपा आमचे थंय वाळोवन दी तकले तावन पांयां पर्यंत वाळोवन दी आमच्या मतींत आमच्या काळजांत आमच्या कुडीच्या रियेका विश्व्यांनी भायर भितर वाळोवन दी. अशें पवित्र आत्म्याच्या त्या उज्यान आमी पवित्र जावंक बावडतांत घट जावंक बावडतांत वाडोवंक सुमी कृपा दी म्हणून ह्या वक्ता पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया आनी गावया गीत J27 पेज 145 J27 सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावास. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावास. सर्गींत हांव देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. मागे आमी मोगाचें आशे येवन ताने येवन पवित्र आत्मा आमचेर आमचे थंय वाळोवन दी म्हणून सगळ्या आमच्या कुडींत तकले तावन पांय पर्यंत हर एका विश्व्यांनी कोणशांनी खंयसर काळोख आसा बांदपास बंदोड्यो आसा त्यो सगळ्यो तुटो पयस वचून ताच्या उच्चान आमी नितळ जावं सुडका सुडवून आमकां लाभो. बेऱ्या मोन्याक बरो केल्लो जेसू आमकां बरें करूं सुडका दिवं सुडवून दिवं मागया. संवसारांत या भरलांका पातका वरवीं कुर्डी जाल्या आमची मोग काळजा मोना जाल्या अंधारू माया मोगान आमकां जियेंक शिकय मोवाळायेन आमकां भर दयाळ आमकां कर जिनी शांती समाधानेन भर. सर्गींत हांव देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. मागे आमच्या कुटुंबा खातीर आज आमी अशी नियाळता मरी कुटुंबांतल्या क्रिस्ती शिक्षणाची पयली शिक्षा घे. आमच्या कुटुंबांत ही बावडत सोडो म्हणून तुमी थंय बावडत सोडो आनी वाडो वडिलां थंय प्रत्येक तरान वडिलां मकांत भुरग्यां थंय हर एका सांद्यां थंय जर आमी आज बावडता तावन पयस आसा तर तो पवित्र आत्म्या मकांत बावडत ची कृपा आमकां दिल्लो देव आज परत आमकां लागीं वडो. आमकां बावडटा कितें गरज आसा तें सगळें आमकां तो लाभो फावो करूं बावडटान आमी परत थेर जावच्या घट जावच्या अखेर पर्यंत बावडटान जियो आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक समर्पण कर. पवित्र आत्म्याची कृपा मागया.
मोनीस रचनाराक विसरता पातका काळो कांतो निसन पडता देवा थंयचो मोनीस जियेता ताका सासान जिवीत लाभता अंतस्करणांनी आमच्या सदांच उलय ओवेचीनीची येवंक शिकय सर्गीतांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गीतांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर संसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावासर संसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावासर सर्गीतांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गीतांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर आमकां नितळ कर सर्गीतांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां नितळ कर आमकां कृपेन भर सर्गीतांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां कृपेन भर आमकां मोगान भर सर्गीतांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां मोगान भर आमकां नितळ कर आमकां पवित्र कर आमकां पवित्र कर आमकां कृपेन भर आमकां कृपेन भर आमकां नितळ कर आमकां नितळ कर आमकां मोगान भर आमकां मोगान भर हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्या आवडचे काळ सामना तूं पवित्र कर अभिषेक आमकां करून आमचे सेवेत सगळे नितळ करून सुडका सोडवण दिवकी आमचो बावट जिवो करून आमकां बावटान भर पवित्र देणे पवित्र आत्म्याच्या देण्याने उच्चाने त्याच्या फळान come Holy Spirit sanctify us fill the hearts of your faithful हर एक आमची मना काळसा मना तू तुझ्या उच्चार नितळ कर पवित्र कर आमची कुटुंबा तू नितळ कर आमचे सागे नितळ कर सम्या हरी एकल्यांक जायशी सवकसाय दी जायशी देणी दी प्रत्येक कृपे देण्याने भर मोगाचनो नोवेनाच्या 7व्या दिसा आमी आसा आमच्या नियाळाक आसा विशय आज मोरी कुटुंबांतल्या क्रिस्ती शिक्षणाची पयली शिक्षकी मोरी कुटुंबांतल्या क्रिस्ती शिक्षणाची पयली शिक्षकी एक जोडे हांवें वाचलें थॉमस आनी नॅन्सी म्हणल्या नांवाचें एक जोडें तांकां आसलीं दोगां भुरगींकय आब्राहाम आनी सारा आनी हें दुबळें कुटुंब थॉमस आनी नॅन्सीक शिकप ना शिकपी तीं दुबळीं आनी तांचें गरीब भोव ल्हान म्हणटात मातयेची उणोद मात्र आसली दारां बागलां समानांत जनेलांय समानांतलीं पूण तांच्या घरांत उणोद एक व्हडलो बुराक आसलो खंय वारें आनी उजवाड येवंक तितलेंच घर भोव सादें दुबळें कुटुंब दुबळें चड शिकप ना चड पयशे नात पूण तांची ग्रेस्त काय जावन आसली कसली ग्रेस्त काय भावार्थाची
त्या घरांत भावट आसलो, मागणें आसलें, आनी मस्तू क्रिस्ती शेगून त्या भावार्थांत त्या घरांत आसले. आनी त्या गांवांत तांच्या गांवांत इस्कोलांय सारकी नासलीं खंय देखून थॉमस आनी नॅन्सीक तांच्या भुरग्यांक शिकोवंक अब्राहम सारा सदां इस्कोलाक धाडूंक जायना. हप्त्याक एक फावटी त्या हळ्ळेक तांच्या गांवाक एक टिचर येताली खंय. देखून ही नॅन्सी तांची आवय दोगां भुरग्यांक कान घेवन शानी शिका जाय म्हणून हप्त्याक एक फावटी थंय व्हरताली तांकां. पूण घरांत सदां मागणें, आनी हिका शिकप ना, बापायक वा आवयक दोगांयकी ना शिकपी जाल्यार सदां कळनासतना मागणें. आनी तांचे कडेन आसली एकच आस्त, व्हडली आस्त म्हळ्यार बायबल खंय. तांकां वाचूंक येना आवय बापायक, जाल्यार ह्यो बायबल कान घेवन ताच्या उस्क्यार दवरन ह्या भुरग्यांक सांगाता घेवन तांचे हात बायबलाचेर दवरन हिणें मागचें आसलें खंय. कितें ती भावार्थान तिका समजल्लें वा ती शिकली आयकोन तिच्या भावार्थान ह्या भुरग्यांनी भावार्थान वाडा जाय म्हणून तांकां भावार्थी शिक्षणय तिणें दिलें. एक आवय ह्या दोगां भुरग्यांक कान घेवन हात दवरून बायबलार मागचें. आनी अशें हें दुबळें कुटुंब, चड शिकप ना पूण भावार्थान ग्रेस्त, भुरग्यांनी भावार्थान वाडा जाय म्हणून अशें करनासल्या ह्या वक्ता मुखार भुरगीं कितें जालीं. सारा लग्न जालें, बऱ्या फुडाराक पावलें. आनी अब्राहम कोण अमेरिकाचो प्रेसिडेंट जावंक पावलो. अमेरिकाचो व्हडलो व्हडचो प्रेसिडेंट. मुगाळ भवनो आनी भयणो, हें घडीत वा हें कुटुंब आमकां आज आमचे मुखार वा हांवें आज उल्लेख केलो ह्या कुटुंबाचो कित्याक म्हळ्यार आज हो विशय आमचो. मोरी कुटुंबांतल्या क्रिस्ती शिक्षणाची पयली शिक्षकी म्हणटसना पळया कुटुंबांत वडिलां भावार्थाची पयलीं बोधकां जावन आसात. कुटुंब भावार्थाचे प्रथम शाळ म्हणटा, स्कूल ऑफ फेथ. देखून कुटुंबांत भावार्थाचें वातावरण आमी आसा करीत आमच्या भुरग्यांक आज सक्कड आमी दिता. बायलें व्हडलें शिकप आमी दिता इंग्लीश मिडियमांत, तांणी तें टॅलंट हें टॅलंट, डान्स क्लास, म्युजीक तें हें शिकायचें, तांची तालंतां उर्जीत करीचे आनी तांणी उसल्या पावंड्यार पावचें, बरें काम, बरो हुद्दो आनी हें सगळें तांणी नांव जोडी जाय वय तें सक्कड आमी दी जाय. पूण ताचे सुवें भावार्थ गरज. भावार्थ वा जानवाय ही वा देव बिरांत. पळया मरियेन अशें केलें. मरियेनी जेजूक ल्हान तावन ताका ल्हान आसतना तेंपलान भेटयलेलो खंय. उपरांत आमी वाचता 12 वर्सांचो आसतना लुकाचो वंजल आमी वाचलो, भुरगो जेजू देवळान. लुकाच्या वंजलान 2:40 1 तावन 50 वळ. लूक चॅप्टर 2:41-52 ते घडीत आमी वाचता. भुरगो जेजू देवळान 12 वर्सांचो आसतना जुजेन आनी मरियेन ताका देवळाक व्हेला आतां आनी शिक्षकां उजीर ताका हजीर केला, थंयसर उबो केला आनी ताका सावलां केलीं. सावलां करतना ताची जाप आयकून सगळे विस्मीत जाले. आज आमच्या भुरग्यांक आमी उरया ह्या जाका मुखार व्हेल्यार फादर आमी घाले म्हणटा, भुरग्याक हालेंय विचारा, खंयचेय सवाल विचारा, खंयच्या फिल्माचें ताचें हाचें आनी खंयच्या संवसाराचें सकळ विचारा. भावार्थाचें, मागण्या विशयन, पवित्र पुस्तका विशयन, कंतारा वा आमच्या धर्मा विशयन विचारा म्हणून कोणी आमी म्हणटा. तशें म्हणा जाय जाल्यार तांकां भावार्थान आमी वागयचें. आतां मरियेन आनी जुजेन ताका उबो करून थंय ताका कसलीं सवालां भावार्थाचीं विचारल्या वेळार ताची जाप आयकून विस्मीत जालें. कित्याक मरियेन आनी जुजेन आनी प्रत्येक जाण आवयन मरियेन जेजूक भावार्थान वागयल्लें. ती भावार्थाची जानवाय दिल्ली आनी उपरांत तो चुकलो जाल्यार ही वडणी 3 दिसां उपरांत तो मेळ्ळो. मरियेन सवाल केलें, पुता हें कित्याक तुवें केलें? जेजू म्हणटा, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसा जाय म्हणून तुका कळीत ना आंगी. समरो जेजू मरियेक कांय समजलें ना, तिणें सगल्यो संगती जगोवन दवरल्यो. पूण उपरांत आमी वाचता त्याच वांजलान, लुकाचो वंजला 2:50-1 वळ तावन आमी वाचता. उपरांत जेजू तांचे सांगाता नाजारेताक फाटीं आयलो.
तांकां तो खाल जावन जियेलो. जेजू तांकां खाल जावन जियेलो 52 वळ. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. ही गरज देवाक आनी मनशाक मानवल्लो, वडिलांक खाल जावन जियेलो. हें सगळें कशें साध्य? मरयेन आनी झुजेन, प्रत्येक तरान मरयेन आवयन दिल्लो भावार्थ. आज आमी वडिलां, आमच्या भुरग्यांक आज मरयेंतावन आमी शिका जाय, मरयेची विनवणी मागी जाय, मात्र न्ही तिची देख घे जाय. मोरी कुटुंबांतल्या क्रिस्ती शिक्षणाची पयली शिक्षकी जावन जेजूक तिणें कशें वागयलो तशें आमच्या भुरग्यांक आज आमी भावार्थ खंडीत दिवचे. देव भिरांत आसा जाय. देव भिरांतेन आमी वागयलें तर खंडीत जावन आमचीं भुरगीं बरीं जातात, आमचीं कुटुंबां बरीं जातात. आमी भावार्थान घट आसल्यार आमी हेरांक भावार्थ दिवये. देखून एफेसकारांच्या पत्रावर 6 वळ थंयसर बरयलां एफेसकारांच्या पत्रांत, तुमच्या भुरग्यांक तुमी क्रिस्ती धर्मा प्रमाणे वागया, क्रिस्ती धर्मा प्रमाणे वागया. आज भावार्थ गरज मोगाचें न्हू. दुसरें कितेंय आमी दिल्यार दिजे, खंडीत तें गरज. आमकां संवसारान गरज, शिकपा गरज, कामां गरज, पूण ताच्या की चड वताचे सवय भावार्थी गरज, देव भिरांत गरज. तांणी खाल जावन प्रायेन जानवायन जेजून वाडिल्ले बरी वाडचे खातीर भुरग्यांनी तेन्ना आमची कुटुंबां बरीं जातलीं. आमी मागया आज जेजू कडेन आमी मागया. आज आमी घडीत आयकलें आयच्या वांजेलान जेजू बेऱ्या मोन्याक बरो करता. वय आज आमी मागता आसतना ती कृपा जेजू आमकांय दिता. बेऱ्या मोन्याक बरो केल्लो जेजू आमी मागया. जेजू आमचो भावार्थ घट कर म्हणून बेऱ्या मोन्या थंय एक विशेष करणी केली. आमी हांवें वडोल सांगलें, उल्लेख केलो. ताच्या कानान बोट घाल, तें देवाचें बोट, आनी संकेत पवित्र आत्म्याचो. ह्या पवित्र आत्म्या मुखार ताचो भावार्थ सडयलो आनी त्या भावार्थान तो बरो जालो. आज आमचोय भावार्थ घट जावं म्हणून आमी मागया. आज हो विशय आमी नियाळता आसतना आमी देवाक महिमा दिवंक, बरीं कुटुंबां आमचीं जावच्याक, भुरगीं बरीं जावंक, आमी भावार्थान घट जावं, आमच्या भुरग्यांकय भावार्थ दिवंक, आमची कुटुंबां भावार्थान वाडचे खातीर आमी मागया. ही कृपा थोडो वेळ आमकां उरला. समर्पणाचो वेळ कोणायकी दिंबी घालूंक मन जाता, भोगता देव प्रेरीत करता तर दिंबी घालून मागया. आज कितें उणेपण आसा सगळें सुम्याक भेटोवन मागया. आमचीं कुटुंबां, आमच्या भुरग्यांक, युवसनांक, काजारी सोड्यांक, सगळ्यांक कुटुंबांतले हर एक तत्वार, हर एक आमची पिडाशडा, खंत बेजाराय, हर एक जे कितें आजनवर आयल्यान तें सगळें सुमी आपडूंक बरें करूं म्हणून, गूण करूं म्हणून, सुम्याची दया आमचे थंय वळों, कृपा वळों म्हणून एकंदर आमी गायता आसतना 20 संगती सुम्याक भेटोवन आमी मागणें करया. आमच्या बुकांत R2:208 गूण कर म्हाका सुम्या. R2:208. दया तुजी दाखय मुजेर येसू मिया, कित्याक तुजेरच हांव पातयेवन आसा. आपोडांनी गूण कर म्हाका येदनिया, तुजे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावला. दया तुजी दाखय मुजेर येसू मिया, कित्याक तुजेरच हांव पातयेवन आसा. आपोडांनी गूण कर म्हाका येदनिया, तुजे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावला. आमचे हात आमच्या मोतीचेर आमी दवरया. आमची मोत जगनशाय तरान धाडली ती जाल्या तर ही मोत सुमी बरी करूं उगडू म्हणून. सर आमचें खोटेपण, वायट चिन्नां, कसलेय मेळेपण आमचें थंय आसा. आमच्या मतीन नकारात्मक चिन्नां आसतात. वी हॅव बिकम नेगेटिव्ह. आमी चिंतचे नकारात्मक जालां. नेगेटिव्ह थॉट्स, टेंडन्सी सगळे सुम्याक भेटोवया. ते बांदपा सगळे सुमी ताच्या नांवान सगळे तुटून वचूं. पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन कृपेन तो आमकां बरें करूं
आमचें मोन पडूं चिन्ना पडूं आमचो दुभाव कितें आसा तर पयस वचूं भावार्थ आमचो जीव वसा घट जावन आमी मागया सुमी सगळे करता ताका भेटोवन आमी मागया आपूण म्हजी धाड्डी मोत येसो मिया पयस कर वायट चिन्ना आनी बेसाराय दुबाव म्हजो पयस कर येदनिया पातयेनी तुजेर म्हजी दयेन सडय दया तुजी दाखय म्हजेर येसो मिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव पाशेवन रावला आमचे दोळे आमी आपोडया आमचे दोळे आमी सुमयाक समर्पण करया हे दोळे आज कुडीचो उजवाड जावन आसा म्हणून सुमयान पूण एक कुर्डे जायत तर दोळ्याक काळोख जायत तर दोळ्यान धांवन आमी कितेंय पळयलां तें सुमयाचें न्हय आसलें कितेंय आमी पळयल्लें आसा विक्षण केल्लें आसा आज आमची मोबायल इंटरनेट TV पिंतुरां तें अश्लील कितेंय पळोवन आज आमी काळोखांत आसा हांव तर बांद आसा आज पवित्र आत्म्यान पयस गेले हांव पावडतांत आमी अस्कस जाले हांव कुर्डेपण आमचें थंय आसा तर प्रत्येक तरान आत्मीक तरान कुर्डी आमी जाल्या सगळें सुमयाक भेटोवया ताची दया मागया सुमी आमचे दोळे नितळ करूं दिश्ट नव्यान आमकां दिवं बावडतान घट करूं सदांच आमी बरें पळोवंक नितळ आमी आसच्याक सुमी आमकां आज कृपा दिवन आमी मागया आपोड मुझे कुर्डे दोळे येसो मिया हतमी कुर्डे पोन मुझे तावन पयस धांवडाय दयाळ दीस दी तूं म्हाका येदनिया पेल्यांक म्हजी भाव भयणी म्हूण वळखोंक शिकय दया तुजी दाखय म्हजेर येसो मिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव पाशेवन रावला आमचे हात साद जाल्यार आमचे एक बोट आमी आमच्या कानान घालया जेजू न्हू बऱ्या मोन्याक बरो करता आसतना ताचें बोट ताच्या कानान घालें आनी ताका पवित्र आत्म्या मुखांतर ताचो भावार्थ चडयलो आज आमची बोटां आमच्या कानांनी घालया आमचे कान आमी कितेंय सुमयाच्या राजा विरोध वा भावार्थ विरोध आयकल्लें आसा सगळें सुमयाक समर्पण कर कितेंय आमी करना आज आमी आमचे कान मेळयल्यात तर ते नितळ जावं म्हणून सुमयाच्या नांवान ताच्या रक्तान ताच्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान सुमी ती दैवीक सगत आमच्या कानांनी वळशी करूं म्हणून ते कान पवित्र जावं म्हणून आमी मागया आमच्या कानान कितेंय पिडाशिडा आसा तर कोणाय कानाची सगत उणी जाल्यार आयकुची ती बरी जावं म्हणून उक्ती जावं सुमयाच्या नांवान आमचे केपें कान सुमी उगड म्हणून एफाता उक्तें जा म्हणून सुमी तें उतर उस्सारूं आनी आमकां संपूर्ण बरी भलायकी आमच्या एका कुडीच्या विश्वांक प्रत्येक तरान कानाक आयकुची ती सगळं सुमी परत आमकां पाटीन दिवं म्हणून आमी मागया आशेवन ताणेवन भावार्थान आमी मागया आपूण मुझे केप्पे कान तूं येसो मिया हेरांचे अस्कार उस्कार आयकोंक शिकय दुखेस काळजांक बुजोंक शिकय येदनिया तुझ्या उतरांक खाल जावन हांवें जियोंक शिकय दया तुजी दाखय म्हजेर येसो मिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका येदनिया
तुझे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला. आमचे हात आमच्या तोंडाचेर आमी दवरया. आमच्या तोंडांत आसा जीब, आमचे दांत, आमचे त्यो निज्यो, आमची कितेंय भितर तोंडा भितर आसा सगळे विश्व सुमयाक समर्पण करून मागया. प्रतीतन आमची जीब, कितेंय थोड्यांक माउथ अल्सर्स वा कितेंय आसात, दांताचे समस्ये आनी तोंडांत विविध तरांची पिडा शिडा फोट जावनचे कितेंय आसा सगळें सुमयाक भेटोवया. कितें आमच्या जिबेन आमी पोसरी उतरां गाळी शिरां पुलयल्यात तर, खबरो करून आमी हेरांचें नांव पाड केलां, खंयच्या आयदनार आमी सुकोन पडल्या म्हणून आमकां बगता तर सुमयाची काकुळट मागया. सकट सुमयाक समर्पण करया. सुमी आमचे तोंड, आमचे वोंट, आमची जीब, आमचे दांत आनी सकट कितें आसा थंयसर सकट बरें करूं, गूण करूं, आमकां बरी भलायकी तो दिवं. आमी बरें उलोवंक, सुमयाक होगळाप दिवंक, महिमा दिवंक आमकां फावो करूं म्हणून आमी मागया. आपूण म्हजी घातकी जीब येसो मिया, गाळी शिरा पोसरी उतरां उलोवंक दिनाका. नंजो खबरो पयस कर म्हज्यो येदनिया, अर्गा होगळा बरी उतरां दी तूं म्हाका. दया तुजी दाखय म्हजेर येसो मिया, कित्याक तुजेरच हांव पातीव आसा. आपोडांनी गूण कर म्हाका येदनिया, तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला. आमचे हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. काळीज आमच्या जिविताचें केंद्र तें जावन आसा. जेजून म्हणलें, जें कितें भायर तावन येता तें मनशाक मेळयना. बगार जें कितें भितर तावन येता म्हणजे काळजा तावन येता तें मनशाक मेळयता. जावं व्यभिचार, अनिस्कळपण, राग, मत्सर, हगे, फारीकपण, कसलें अश्लील कितें, रद्वार, सकट जें कितें आस आमकां उडास घेता. आमच्या काळजांत, मनांत कितेंय आसा, आमचें काळीज मेळ्ळें जालां तर सकट सुमयाक समर्पण करया. ताची दया मागया. कसलीय पिडा शिडा आसा तर आस काळजांत, आर्टरीज ब्लॉक जाल्यात, काळजा घात जाता, काळजांत खंत बेजाराय दूख आसा, आमचें काळीज आज रडता खंतीन दुखान. सबार तरांचें कितेंय सुमयाच्या राजाचें न्हय आसलें आमचें तें आसा तर सुमी तें नितळ करूं म्हणून, खाडूं म्हणून, बदलाक तशें सकत आमच्या काळजांनी वाळोवन दी, तशें रगत वाळोवन दी. आमच्या शिरांनी काळजाच्या आर्टरीज थंयसर वाळोवन दी. ताच्या नांवान सगळें मेळेपण तो काडूं, पिडाशिरा तो काडूं. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्यार हांव त्या गायच्या सक्तेन आमकां बरें करूं. प्रत्येक आमचें काळीज मोवाळ करूं, दयाळतें करूं, सगळ्यांचो मोग करून एकामेका बगसून समाधानान शांतीन जियोंक आमकां फावो करूं म्हणून आमी मागया. आपूण म्हजें धारून काळीज येसो मिया, मोवाळाय दयाळाय दी तूं म्हाका. मोसोर हगे राखतूं निवार येदनिया, दुस्मानांचोय मोग करूंक शिकय म्हाका. दया तुजी दाखय म्हजेर येसो मिया, कित्याक तुजेरच हांव पातीव आसा. आपोडांनी गूण कर म्हाका येदनिया, तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला. आमचे हात आनी पाय सुमयाक समर्पण करया. कोणायकी सादी जाता तर तुमचे हात तुमच्या पांयांचेर दवरून म्हाका ह्या घडये हात पाय सगळे सुमी नितळ करूं म्हणून. कसलेय पिडा शिडा हातां पांयांनी आसा, शिरांनी आसा, रगत वळना, रगत वळचें तें उणेपण आमच्या कुडींत आसा तर शिरांत सगळें उक्तें जावं बरें जावं म्हणून सुमयाच्या त्या नांवान, ताच्या रक्तान, पवित्र आत्म्याच्या कृपेन
तशा गाया उरवी आमच्या हातांनी पायांनी कसली आमी पथकां केल्लीं आसा तर वळखून समर्पण करून मागया आमी सुटसुटीत जावंक उर्बेस जावंक आळसाय सगळी पयस वचार आनी अशें आमचे हातां पांयाची भलायकी बरी जावं सगळी कुडीची मतीची आत्म्याची भलायकी आमकां लाभो म्हणून आमी सुम्याक उलो मारया समर्पण करया आनी मागया. आपण मुझे हात पाय येसो मिया आळसाय सगळी मोचे थावन पयस दावंडाय सुडसुडीत आनी उर्बेस कर ये दनिया तुझे बरेपण वांटून जियोंक शिकय दया तुजी दाखय मोजेर येसो मिया कित्याक तुजेरच हांव पातेवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका ये दनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला. आमचे दोनी हात आमच्या तकलेचेर आमी दवरया सगळी कूड आमची नितळ जावन आमी मागया. कुडीचेर एक विश्वे एक समय आज बडयल्या जे कितें आमी बडोवना ह्या घडी एवढा सगळ्या सगळी आमची कूड तकले दावन पांया पर्यंत भायर भितर सुमेधाचें रगत वळाशें करूं आमोलीक पवित्र आत्म्याचो उसो जशें त्या बऱ्या मोन्याक सुमयान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जसो बावट घट केलो तस पवित्र आत्मा आमचे थंय जियेता त्या आत्म्याच्या उज्यान तसो उसो आमचे थंय तकले दावन पांया पर्यंत वळोवन दी. कुडीच्या एका विश्व्यांनी भायर भितर पोटान कितें आसा अनकिडी लिवर किडनी कितें पिडाश्रा अल्सर्स वा गॅस्ट्रीक समस्या फायब्रॉइड्स गेड्डे कॅन्सर लिव्हराचे किडनीचे अनकिडीचे खंयच्या आयतराचे पिडाश्रा आसा सुमयाच्या नांवान पयस वचूं सुमयाच्या त्या पांचगांयच्या सक्तीन आमी बरीं जावं त्याच्या आमोली रक्तान सगळी पिडाश्रा धुवन तो नितळ करून आमकां सुडका दिवं त्याच्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमची सगळी कूड बरी जावं कुडीची मोतीची आत्म्याची भलायकी आमकां लाभो. कोणी ते देस्पोर जाल्ली आसा निराश जाल्ली आसा आस्पत्र्यांनी घरांनी आज वळवळोन आसात जिवीत मरणा मदें कोणी झुजोन आसात तांचे थंय दैवीक सकत गूण करची वाळोवन दी म्हूण आमी मागया. आमच्या आयकुडीन तूं आमच्या आयकुटुंबांनी कोणा खातीर आमी मागता ह्या घडये तांचे थंय वळोवन दी भावार्थान आमी मागया धैर्यान विश्वासान आमी मागया जेजूच्या नांवान आमी मागया. जेजू आमकां आपडूं बऱ्या मोन्याक बरो केलो जेजू आमकां बरें करूं सुडका दिवं सुडवून दिवं. We pray Lord in your name, bless us. आपण मुजी सगळी कूड येसो मिया पवित्र तुझ्या स्पर्शांती निर्मळ तूं कर धावडाय सर वायट सकत ये दनिया पवित्र आत्म्यान तुझ्या म्हाका तूं भर दया तुजी दाखय मोजेर येसो मिया कित्याक तुजेरच हांव पातेवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका ये दनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला. चातुबान दया तुजी दाखय मोजेर येसो मिया कित्याक तुजेरच हांव पातेवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका ये दनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला. हालेलुया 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 हालेलुया. सुमया तुज्या नांवान आमकां आशिर्वादीत करास. बऱ्या मोन्याक तुवें सुमया बरो केलोय तुजे कान उगडलय तोंड उगडलय उलयशें केलें आज आमकां सुमया अशें कितें आमी बडयलां सगळें आमची कूड आमचें मन आमचें काळीज आमचो आत्मो सुमया सुडका दी सुडवून दी. इन योर नेम ब्लेस अस. हर एक पिडेशिरेदान आमकां सुडका दी हर एक बांद पासून दावन आमकां सुडका दी हर एक गंदी बेजारा दावन सुडका दी
हर एक जणांच्या तत्वार सुम्या आमचे राहिले सुम्या तांतले आमकां सुडखा दी आर्थिक संकश्ट दावन सुम्या फुडाराची कंद असल्यांक सुम्या आशीर्वादीत कर फुडार तांचो आशीर्वादीत कर काम नातलेल्यांक बरें काम फावो सांव सुम्या सवकसाय नातल्यांक सुम्या सवकसाय दी सुम्या हर एक जणांच्या बेसवानी बर हर एक मारेकार पिडा कॅन्सर एड्स कोरोना पिडा सुम्या कर्ग लागलेल्यांक बरें कर गुण कर तुज्या नांवान ती बरी जाली तुज्या स्पर्शान ती बरी जाली म्हण तांकां बगो अशें तुका सुम्या महिमा आसा वी प्रे इन योर मायटी नेम ब्लेस अस हील अस सॅन्क्टिफाय अस आमची घरां आमचे जागे आमचे रिये कामां आमचो वावर आमचें भयण सक्कड आमचें उदक आमचे खान पिवण सक्कड आशीर्वादीत कर हालेलुया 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 लॉर्ड आमचो भावार्थ घड कर सुम्या सदां भावार्थान जियोंक आमकां फावो कर हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया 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 आमा बसोत विनाती कर बाळोक मोरिये क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी फावूस आमचे खातीर प्रार्थुया मोरये आमचे मोगाळी माये तूं कशें जेजूची आवय तशेंच आमच्या कुटुंबाची आवय तुवें कशें जेजूक बावडतान देव बिरांतेन विधेयपणान आनी जानवायेन वाडयलो तशें आमच्या भुरग्यांक ह्या गुणांनी वाडोवंक आमच्या वडिलांक जबाबदारीचेर एका मनशांक शिकय तुका मान करच्या ह्या वक्ता सर आमच्या नेणतुल्या भुरग्यांक तुज्या मोगान बर तांच्या बऱ्या फुडाराक लौकीक शिकपांत तांणी वाडतना भावार्थाच्या करण्याद्वारे दैवीकपणांत वाडोवंक तांकां बेसांवांनी बर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन निबिगाले आमी बेसांव घेवच्याक निमाणे गंधर आमी गावया ए देवा वडा सक्रामेंता सस्तांग मान करया ये देवा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आधारिया सोलवून वेचास्कत विश्व भावार्थाचे बोळ दिव्या जशे बापा तशें स्फुर्ता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावळता सुमेर आमकां आज बरीं केल्ल्या गूण केल्ल्याक आमचे हात उबारया आनी हालेलुया म्हण गावया सुमयाक हालेलुया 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 Alleluia, Alleluia, Alleluia.